तुनसु मोगा मोवा पेळी तुनसु मोगा गोडशे मुझे जीवी चला गो हसो तुझो अंजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी झाला गो तुनसु मोगा मोवा पेळी तुनसु मोगा गोडशे मुझे जीवी चला गो. गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चॅनल. सर्वांना नमस्कार. सो आज यू आसा 13 डिग्री आसा रुबा आयले पण फर्स्ट टाइम हांवें इतले यू एक्सपिरियन्स करचे. असो की चड जाला येवंक केदाळे जान फेब्रुवारींत आसता एक्चुली, बट ह्या टायमार केदाळे इतलें आसना. ओगळे मिसा येता आमी मेळटा. सो आमचें मीस जालें. आमी मागीर कुडला हॉटेलाच्या फाटल्यान एक कोरियर स्टोर म्हूण आसा न्ही उदमेतांत, सो थंय आयिल्ल्या कुसवारकान येवंक रॉलीन आगिल्लो ऑफिसाक दिवंक जाय आसलो. सो तशें केक आनी मागीर कुकीज आनी इल्लें आमकां घरा खावंक म्हूण आमी काण गेला. सो कांदे बरें काण गेला म्हूण घरा वचून सांगता. फर्स्ट टायम हांगा दोन काणयोचे पळया कशें आसा म्हूण टेस्ट हांव तुमकां सांगता. सो हे मिस जावन आयली पार्टी. आज इल्लें यूं आसा, इल्लें न्ही इल्लें सडत आसा यूं. सो पार्टी येताना इल्लें कोडियाल स्टोरा वचून इल्लो कुसवार हाडलो इल्लोसो रोल नाका ऑफिसाक दिवंक म्हणून. आमी घरा कुसवार करना. हांव लास्ट इयर एपडी केल्ले लाडू केल्ले आनी तुकड्यो केल्ल्यो. ह्या फावटी पळया गुत्तूना शुअर ना जाल्यार एक तुकडी करचे प्लॅनार आसा हांव. तशें ही केक हाडल्या गुत्तूना कशी आहा स्टार्टअप खंय हांचे बेक अँड बेल्लाचे. ही डार्क केक न्ही काय ते प्लम केक बट बॉम्बे शिकायला म्हणटा ताका ती डार्क प्लम केक आसता न्ही तशी तली टायपाची केक. मागीर हे काला म्हणटात रोज कुकीज ते हाडले तितलेंच. मागीर आमकां घरा इल्लेशें टेस्ट करूंक म्हणून हाडला. आज आनी आज सुमार काम आसा म्हजो गदनाचो गोठो करूंक आसा. रोलनान म्हाका हेल्प करता म्हणा. मागीर रांदूंक आसा आज आनी रांदिचे आनी स्टार्ट करीचे वारो जालें उलटा दिसता तुमकां. 11:45 जाली तशें. मागीर तुकडो हें पुरो ताका ऑफिसा व्हरून आमी घालून लाडू हाडल्यात दाखयता. पळयचे टेस्ट करून कशें आहा म्हणून. कोडियाल ट्रेडिंग LLC कोडियाल स्टोर उदमेता आसा न्हू थंय ना. सो तितलें हाडलां. मागीर आज नुस्त्या मासली हाडल्या. सरावत मासलीच प्रिफर करता हांव. म्हाका लायक जायना चिकन केदाळे चिकन घाले कशें तशें दाखयता. हांवें लास्ट टायम एपरी तुमकां काणयेन दाखयल्लें न्ही तशें पण हांवें मोदें ओरल पाम्पलेट हाडिल्ली लास्ट सॅटर्डे पाम्पलेट आय गेस वय. आनी आज हें काणे मागीर आनी हें मासली दाखयता. अरे उत्ताय कोणा इकली मासली म्हणून कळटा पळयतना. बॉम्बे डक बोंबील रोलीन कांय ना. आमकां म्हळ्यार गांवांत मेळना न्ही तशें. आमी पयलें खायनासलें म्हळ्यार आमकां मेळनासलें तशें. पण बॉम्बे गेल्यार खातालें. आतां म्हाका लास्ट टायम हाडलें म्हाका मस्तो टेस्ट ताची लायक जाली. खाता हांव बॉम्बे गेल्यार हांव खाता पूण म्हाका कडी तितली लायक जाता. ते ग्रीन मसाला घालून करता ती लायक जायना. फ्राय केल्यार लायक जाता. सो ते फ्राय करता आनी कांदे जिरे मिरी घालून कडी करता. कांदे इल्ले फ्रॉले नाका ते फ्राय करता. मागीर उरले कडी करता आनी काय म्हणल्यार बॉम्बील फ्राय करता. मागीर शीत आनी पळया कांदे सारकी घाले पळयचे ना सार न्ही कडी करता न्ही पावता तशें. मागीर म्हाका आतां ओके गजनाचो गोठो आनी करूंक आसा तें हांव मेळटा तुमकां. यूं पडल्यान आसा न्ही 13 डिग्री आसलें सकाळीं आमकां सांगलां न्ही तशें. इल्लें बरें आहा वेदर खुशी जाता मात तशें आसतना.
क्रिसमसाचे फील येता. इवन गांवांत ती यू आसा म्हूण सांगलें म्हाका. तशें या देखून आतां म्हाका तें इल्लेशें रांदता हांव पयलें, मागीर तें करतना हांव तुमकां मेळटा. इल्लें इल्लें दाखयता, मागीर फुल्ल डेकोरेशन हांव तुमकां मागीर 24 तुमकां शेअर करता. फुल्ल हांवें कशें डेकोरेशन केलां म्हणून. ऑलमोस्ट तुमी सकयल पळयलां आतां दिसता तुमकां, बट उरलें पेंडींग आसलें पुरो हांव तुमकां दाखयता. तशें मागीर हांव तुमकां एक म्हणलें हांव सेंटर पीस करता म्हणून, तें करचें हांव तुमकां आयच्या विडियोन दाखयता. आनी क्रिसमस ट्रीक हांवें तें हँगींग्स करता म्हणलें, लायक ऑर्नमेंट्स ते हांव करना. कित्याक म्हणल्यार ऑलरेडी म्हजी क्रिसमस ट्री फूल जाल्या. आतां परतून तें करूंक जागो ना. पुरो हांवें बॉल्स ते तातूंत फील केले आनी तेंचो जागो ना, बेश्टें हांव करना तशें. आनी इवन कॅन्डल्स जाल्यार म्हाका वॅक्स मेळ्ळो ना, सो सॉरी आपणे म्हाका कॅन्डल करूंक जायना. कमींग विडियोजांत हांव कॅन्डल तुमकां करून दाखयता. मस्त इजी, लायक टी लायट कॅन्डल्स आनी परत कॅन्डल बिझनेस करूंक मस्त बरें आमकां हांगा वॅक्स मेळूंक आनी इल्लेशें कशें गांवांत आसल्यार आनी पुरा वॅक्स आनी मस्त मेळटा न्हय, तो इजी करूंक आनी बरें बिझनेस करी येता. क्रिसमसाक मस्त जाणां वॅक्साचे डिफरंट शेप्साचे कॅन्डल्स आनी निघतात, सेंटेड कॅन्डल्स आनी पुरा बरें जाता. लायक घरा कोणी येता ना ते लायट करूंक आनी बरो फ्रेग्रन्स न्हय तशें. एनीवेज हांव तुमकां मेळटा मागीर. हो म्हजो कर्तनाचो गोटो. हें हांवें 2023 केल्लो. हांव तुमकां सांगता हांवें कशें केल्लो म्हणून. आतां वत्त पण हांगा पुरो गेला जाल्यार तेजेश करना हांव आतां सोमा करता. कित्याक म्हळ्यार सोमा मात गेला, उरलें पुरो सोमा आसा, रजिस्टर अशें ओपन जाला. हांवें कालें केल्लें म्हळ्यार एक हें कालें शू बॉक्सांत हांवें अशें सकट 4 पीसीस अशें कट करना. मागीर हांवें ग्लू गनांत स्टीक केल्लें. तें गेलां आतां. हें जाल्यार हें पुरो हांगा कटींग हांवें मार्क करन ब्लेडान कट केल्लें कटरांत. मागीर आतां हें स्टिकरीचें कपाचो बॉक्स ब्रँड असो, शूज ब्रँड असो, शूज असो बॉक्स तो. मागीर हेंय तशेंच हांगा कालें केलां म्हळ्यार कार्डबोर्ड येता न्हय, कार्डबोर्डचे सिंगल स्ट्रिप्स कट करन अशें ताका अशें मोदें मोदें अशें कट करून अशें स्टीक केलां आतां फुडें अशें. एक आच्या बरें दिसता न्ही आमकां कालें म्हणटा ताका रूफा बरी तशें. मागीर हांगा जाल्यार हें सिंपल अशें जस्ट एक हें केल्लें. हाच्या वयर हाच्या भितर घालूंक आमकां करड आनी तण आनी बरें कांय मेळना न्हय. हें कालें केलां म्हळ्यार हांवें हें मेळटा कालें क्रेप पेपर आसा न्हय, क्रेप पेपर अशेंच लाँग अशें दवरून तें कट करून हांवें अशें केल्लें. आतां अशें भितर घालता हांव अशें. आतां जस्ट तुमकां दाखोवंक आतां म्हाका फुल्ल सोमा चेंज करूंक आसा. टिश्यू आनी पुरो ओके फुल्ल. आतां हें सेट करून हें टेबल क्लॉथ आनी हांवें दवरलां. जावना म्हजो कर्तनाचो गोटो. हांव आतां फुल्ल तें सोमा करता पयलें. सोमा करता मागीर हांव पुरो रेडी करून मागीर हांव तुमकां दाखयता, करतना दाखयता. सो अशें आसा. हांवें ह्या वर्सान तुत्त चलोवचें म्हण चिंतलां. हांवें आतां नवो करीचें म्हण चिंतलें, बट काल्याक म्हळ्यार रॉलीन म्हणालो नाका, सोमा आसा न्ही इल्लो मात्र गेला. आनी जेजू कांय पॉश घरा जल्माल्लो न्ही, गर्दनाच्या गोट्यान जल्माल्लो. सो गोटो म्हळ्यार कालें अशेंच आसता समवट, म्हळ्यार तितलें पॉश आसना न्ही, केदाळे गोटो पॉश आसता ना न्ही. सो म्हाका हांवें म्हळें ना हें आपटे अशें चलया म्हणून तशें अशें आसा. ओके ओके आतां करतना तुमकां दाखयता हांव कशें म्हणून. ओके हांव तुमकां सेंटर पीस कशें केल्लें म्हण दाखयता. सेम सेंटर पीस जाय ते डे टू डेंत हांवें पळयल्लें 9 दिराम्स 9 न्ही पळय ल्हान आसलें ताका 9 दिराम्स, व्हड आसलें 15 समथींग आहलें. ताच्या बदलाक हें बेस म्हजे कडेन ऑलरेडी आसलें. लास्ट टायम हांवें सप्टेंबर 8 ताकान गेल्लें, सो तातूंत हांव करता म्हणून प्लॅन केलें. सो हांवें ग्लू गनान फस्ट स्टीक केलें. तें वायट आसा न्ही, वायट दिसता रावंड. ते लास्ट टायम हांवें ते फ्लावर स्टीक केल्ले ताचो गम तो 2 वे टेप ते भायर येना, सो ताचे वयर हांवें घालता. सो फस्ट हांवें ड्रायड पायन ट्रीयाचे फ्लावर आसा न्ही आर्टिफिशियल तें घालें. मागीर एक बॉल घालो, हें तें ऑर्नमेंटाचें हँगींग. ताच्या उपरांत हें गार्लँडाचें एक पीस अशें कट करून ग्लू घालून मागीर स्टीक केलें. तें एक बरें लूक येता जायते अशें घाल्यार. एक ग्रीनिश टायप दिसता, बरें दिसता. सो तें घालें. ताच्या उपरांत
मागीर इश्ल्यान एक काला म्हणटा ताका बेरीज ते एक स्टीक करूंक जाय आसलें म्हाका, सो ताका इल्लेशें हांवें फस्ट ग्लू हें घालन तें घालें. सो पळय इतलें दुसरें कांय हांवें एक्स्ट्रा घालूं ना, इतलें घालें. पळय तुमी इतलें करनच बरो लूक येता. ताचे उपरांत परतून हांवें एक कॅन्डल होल्डर धरूंक ग्लू गम घालें. हांवें ट्रान्सपरंट म्हजे कडेन आहलें कॅन्डल होल्डर हांवें घालां. कलर आयल्यार बरें, बट हांव बेश्टें स्पेंड करूंक वचूना कित्याक अननेसेसरी काडल्यार कितें म्हण तशें जस्ट ग्लू घालन ते कॅन्डल होल्डर घालन. पळया असो फायनल लूक असो दिसता, मस्त बरें दिसता. हांव कॅन्डल दोन जाल्या उपरांत मागीर हांव नेक्स्ट व्हिडिओ करता, ते जाल्यार हांव तुमकां दाखयता कशें दिसता म्हणून. सो फायनली आमचो टायम आयला गजनाचो गोटो करचो. फर्स्ट टायम आमी इतलें लेट करचें. दुबाय आयिल्ल्यान हांव गजनाचो गोटो करता, बट हांव पयल्यांत करता. बट ह्या फावटी हांवें म्हळ्यार रोलना सांगलें ओट्टू करया म्हणून. लास्ट टायम आनी प्रावंत करतालें, सो तशें ताका वेट करन ताकाय फुरसतूच ना. मागीर आमी बिझीच आसतलीं विकेंड्साक आनी पुरा. सो फायनली हे लास्ट विकेंड म्हळ्यार 4th संडे ऑफ एडवेंट त्या दीस आमी करना आसा. सो फस्ट म्हळ्यार एक कार्डबोर्ड बॉक्स आनी पुरो दवरलो टेबला वयर. जस्ट प्लेन टेबल दवरूंक जायना, आनी ते टेबल क्लॉथ आसा पळय तें हांवें हांगा जावन हाडिल्लें खंय गोत्ता डे टू डे जावन हांगा हे एंगल सेट करनासर रोलीन. ओके, सो डे टू डे हाडिल्लें. ताचे उपरांत ताच्या वयर दवरूंक जायना, सो कार्डबोर्ड हाडलो. कार्डबोर्ड ल्हान जालो, मागीर फाटल्यान हांवें एक क्रेप पेपर घाला. मागीर एक ही वोया बरी ते एक केलें. सो मागीर इल्लें ग्रास घाला. सो तशें इल्लें इल्लेशें करना करतेत आसा आमी. पळोवन आसा कालें सूट जाता म्हणून. मागीर आतां पळय हो म्हजो गजनाचो गोटो हांवें फिक्स केला. थंयच्या थंय जालो फुल्ल क्लीन जावन म्हळ्यार सेट म्हळ्यार तो गेला न्हय लायक ते वयर आयला कार्डबोर्डांनी पुरो ते मस्त अशें बेंड करून दवरूंक आमकां जायना. बट इट्स ओके, ह्या फावटी एडजस्ट करता म्हणलें तुमकां हांवें तशें करता हांव. सो तितलें सद्याक केलें फस्ट. आनी कांय कितलें आनी पुरो घालूंक वचना जायत लास्ट टायम हांवें केल्लें. म्हणजे मूग वयर आयिल्लो बट घालूंक वता ते मागीर स्मेल येता, स्टिंक जाता. रप्पा काडीचे. सो त्या रिजना खातीर मागीर नाका, घरा भितर न्हय ते नाका म्हणून हांव करूंक वचूना. बाल्कनीनी आसल्यार ओके, ते भायर गेल्यार ओडणी तशें. मागीर हांगा पळय हें एक फेन्स हांगाय घालें अशें. सो तेंत इल्लेशें पळोवन प्लॅन करून चिंतून करनूच आसा कशें कालें सूट जाता म्हणून. जशें एक थिंक करून हांवें हाडिल्लें. हे रेडीमेड हाडिल्ले जायते, नाजाल्यार मॅच बॉक्सान करचें म्हणजे जालें ऑर आयस्क्रीम स्टिक्स सो बट म्हाका रेडीमेड मेळ्ळें हें. इवन हे ग्रास रेडीमेड हे पयलें म्हजेर आहलें. मागीर ते 4 तिसले आसात ते ग्रास लेफ्टाचे ग्रास ते हांवें नवे हाडिल्ले. सो अशें सेट करून टेम्पररी म्हळ्यार इतलें दवरलां. ताचे उपरांत रोली म्हणलो हांव गुडो करता, म्हाका गुडो करूंक जाय म्हणून. सो 4 थर्मोकॉल पीस हाडिल्ले. आतां गुडो करूंक म्हजे कडेन ब्रावन कलर पेंट ना, सो ब्लॅकांत पण हांव पेंट करता पळया म्हणून. बट आमकां जाय जाल्यार बरी करूंक जावना, बट इट्स ओके लायक आतां आसल्यान एडजस्ट करचें. काल जाता म्हणटा पेंट केलें. मागीर ताचे उपरांत रोले म्हणलो म्हाका रोड दवरूंक जाय मोदें वाट. ताका म्हजे कडेन हें एक शिमराचे पेपर आसले जायते, ते एक्चुली स्टिकर टायप ताच्या फाटल्यान ते ताचे कांड फाटलें पेपर काडून स्टीक करीत. बट ते ऑलरेडी काल जालो ते पेपर काडिल्ले हांवें, ते ताकाच स्टीक जालां. इट्स ओके, तेंच मॅनेज केलें. सो जस्ट ताका कट करून दिलें. मागीर तो हांगा मोदें वाटेक दवरता म्हणून ताणें दवरले जायते. दवरल्या उपरांत मागीर तो ताका सॅटिस्फॅक्शन जातलें कित्याक म्हळ्यार एक्चुली ते घालूंक वता रोड दिसता, बट इट लुक्स व्हेरी शायनी लायक ते दोळ्या मारता. ओके, सो दॅट्स अ रिजन तो म्हणालो मस्त चिंतले इशीन केलें आनी पुरा देन इज लायक फायनली आय वील नॉट कीप इट लायक इट डजंट लूक गूड म्हणून. सो तशें सो ते हें करनासतना हांवें ल्हान 2 कार्डबोर्डाची घरां केलीं. सो ताणें इतलें पुरो केलें, बट तें पुरो काडलें जायतें मागीर तशें दवरूना. तें फूल आमी सेटअप चेंज केलें पळया. मागीर कालें केलें म्हळ्यार हें घालें म्हणटात माड धाकटे ते हाडिल्ले आमी. सो ते दवरले. मागीर अशें केलें आनी वाटेक हांवें मॅच बॉक्सांत एक कालें म्हणटात एक वाट टायप अशें केलें फेन्स बरी. एक्चुली ते वाटेक केल्ले न्हय, ते केल्ले दुसऱ्या करता मागीर तशें दवरलें.
परतून फुडें आमी चेंज केलें अशेंच जावचें गदांचो गटो करता म्हणटना कितें प्लॅनिंग तें एग्जिक्युशन तें पुरो आसा दोगांयचे प्लॅन्स आनी पुरो मॅच जाय थिंकींग सेम आसाना सो मागीर तें काडून आमी फुल्ल आमचे कडेन पॉट्साची अशी माती आहली झाडांची ती माती घाली मागीर अशें वयर इल्लेशें कॉटन पुरो स्नो पडच्या बरी इफेक्ट दिवंक तशें दवरलें सो इतलें पुरो करना मागीर फायनल फिनिशींग आमी दिलां सो तें पुरो हांव लायक हाचे फूल विडियो हांव तुमकां क्रिसमसाच्या दिसा लायक 24th सकाळीं तो विडियो हांव तुमकां शेअर करता सांजे सो आतां हांव तुमकां केटीची रेसिपी शेअर करता जायते रोले म्हणालो केटी कर म्हणून सो फस्ट हांवें हांगा आमकां दोगां खातीर 1 कप म्हळ्यार 1.5 कप उदक घाला ताका हांव 4 स्पून्स टी पावडर घालता ताचें डिकॉक्शन इल्लें स्ट्रॉंग जायचें सो तशें हांवें 4 स्पून्स टी पावडर घाला आतां बॉयल येताना बरें बॉयल येयचे जाय ते बरें बॉयल आयले उपरांत हे आमी सायडीन काडून दवरिचें तशें उपरांत आमी सायड बाय सायड करयत आमी सेम वेसलांत केलां फस्ट हांवें टी बॉयल केली डिकॉक्शन बरें बॉयल केल्या उपरांत जाल्या उपरांत तें काडून सायडीन दवरता आतां परतून त्याच वेसलांत दूद घालून गेलां सो हांवें फूल मिल्क न्ही म्हळ्यार फॅट फूल फॅट क्रीम मिल्क सो ते एक 1.5 कप ते तशेंच काडून गेलें मागीर ताका शुगर हांवें एक 2 स्पून्स मारपा आमी चड शुगर यूज करना न्ही घालना सो जस्ट ताका शुगर जायचेत सो त्या रिजना खातीर एक 2 इल्ले स्पून्स घाल्यात तुमकां जर तुमचे टेस्ट अकॉर्डिंग शुगर घालयेत सो दुदा बरें बॉयल येवं दी पळया तुमी बॉयल जालें दूद राप्पा जाता मस्त बरी जाता ही टी ट्राय करा सो आतां बॉयल जाल्या उपरांत बरें करना अशें वयर सकयल करना आमी मारिचें मातशें म्हणचें नाका वयर सकयल करिचें दूद ताचे उपरांत म्हळ्यार एक फ्रेंड येता न्ही त्या रिजना खातीर हांवें एक बरें एक केलें बरें हॉटेलाची फील येवचे खातीर अशें केलां फस्ट दूद घालिचें फ्रेंडा समीत जाय तें अशें घालिचें दूद घालून जाल्या उपरांत स्पून अशें दवरन हें डिकॉक्शन एक्चुली हांवें कप्पान घालून जाल्लें बट पळय अशें घालून तें स्पून अशें दवरून ताच्या वयल्यान आमी तें डिकॉक्शन घालिचें जायतें मागीर हांवें तें दुसऱ्या आयदनांत घालें म्हणल्यार ट्रान्सफर केलें आनी आतां पळय अशें तुमी स्पून दवरून तशें स्पुनाच्या वयरच तें डिकॉक्शन घालिचें ते सकयल एक लेयर फॉर्म जाता पळया तुमी ओके आतां हें अशें स्पुनाच्या वयर दवरून अशें घालचें सो हांवें एडजस्ट केलें कितलें जाय तितलें तुमकां स्ट्रॉंग जालें इल्लें सरत घालिचें बट एक्चुली तें स्ट्रॉंगच टी पिवंक बरी जाता हांगा पळय अशें लेयर फॉर्म जाता दूद सेपरेट आनी डिकॉक्शन सेपरेट तशें उपरांत जनरली हॉटेलान पुरो अशें सर्व करतात मागीर तें आमी मिक्स करचें सो अशें जाल्या उपरांत एक स्पून काडून तें बरें मिक्स करिचें ओके सो टी आनी हें बरें मिक्स जाता तशें मस्त बरी जाता ही टी पिवंक एक पाटी ट्राय करा आनी सांगा म्हाका दुबयंत लास्ट वीक म्हळ्यार 17-18 पावस आयिल्लो सो हें क्लिपींग 18थाचें तें इल्लें तुमचे वांगडा हांव शेअर करता पळय हें एक्चुली बुज्जूमान हांवें काडिल्लो विडियो म्हाका इल्लें काम आसलें हांव थंय गेल्लें बट छत्री नासली म्हजे कडेन हांव एक्चुली फूल भिजलां हांव तुमकां दाखयतां हांव शिरताना जोर पावस येता म्हजे छत्री ना गडगडो येता जोर म्हळ्यार जोर पावस घरा गेल्ल्या बरी ना जोर जगल्यान हें आसलें आनी जोर पावस आसलो म्हळ्यार असो पावस लायक हांव भायर आसतना म्हळ्यार आयिल्लो आमकां लास्ट इयर एप्रिलांत आसलो बट सडन न्ही वो पावस म्हळ्यार तांणी प्रेडिक्ट केल्लें बट आमी चिंतोना लायक असो येत म्हणून आनी दुबय पावस आयल्यार फुल्ल उदक भरता आमचें तितलें बरें ना त्या आमच्या एरियांत बट दुसऱ्या एरियान परत मस्त उदक भरल्लें पूण कशें पळय हांव कशेंय भिजोन आयलां फाटीं आतां आमच्या बिल्डींग कडेन पावलां पूण बिल्डींगा कडेन वयचे म्हणसर म्हाका म्हळ्यार पावसान भिजूनच आयलां ऑलरेडी थंय वचून परतून जोर जालो पावस आतां परतून हांव थंय स्टक जावन रावलां सो तितलो पावस आयला फस्ट टायम हांव दुबयन इतलें भिजचें फुल्ल कितलो वेळ रावलें राखून रावून पुरो जालें पावस रावना फाल्यां करचें घरा येयचें भिजून आयलें आतां बरें माथें पुसचें
भुरग्यांक शी जाता भुरग्यां आतां भायर हे पावल्या वांगडा जोर पावस दनपारां स्टार्ट जाला आज हॉरिबल या मेळटा सो या फोटो हांव तुमकां मेळिल्ले पावस येता म्हूण सांगलो मागीर पावस रावलो जायते म्हळ्यार मस्तो आयलो जोर आयलो बट मागीर रावल्लो मागीर नासलें पावस नासलो इल्लें वारें आहलें मागीर आतां ऑलमोस्ट एक 10:30 जाताना परतून पावस सुरू जालो हांव तुमकां दाखयता वो कुसवार हाडलो न्ही मस्त बरो आसा जायते कोडियल स्टोर आसा आनी तुका खंयचे म्हाका लायक जालें म्हळ्यार कुकीसा तुकड्यो लाडू आनी नेवऱ्यो मस्त बरे आसात आनी ते केल्ले ते आनी एक केक आनी तो मिसींग आसा केक मस्त बरी आहा बेक एंड बेलाची सो तुमी ट्राय करियेत सो हे मंडेचे क्लिपिंग हांव मिसाक गेल्लें म्हळ्यार म्हजो डॅडा सरलो दीस 22 डिसेंबर सो पळया लोक कितलो येता मिसाक मस्त लोक आसा आनी कुंगसाराकी फूल लायन आनी आसली सो पुरा क्रिसमसा प्रिपेर करना आसात ऑल टुगेदर सो या हायसो व्हिडिओ हांगा एंड करता व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग सी यू ऑल इन माय नेक्स्ट व्लॉग अंटील देन टेक केअर बाय बाय स्टे सेफ अँड स्टे हॅपी